इतकी हांगासर वायट परिस्थिती जाल्लेली आहा। एक तर पावसान उदक थंय खेळटा, भुरगीं उदक व्हांवता म्हणून थंय पळोवंक येता। सेप्टीक सायडीक कांयच ना, सेप्टीक आसलेलें ऑलरेडी मोडलेलें आहा। त्या पंचायतीन फलक सुद्दां मारलेले, एक एडवर्टायज मारलेली की हांगासर ही गार्बेज उडोवची न्हू, तरी सुद्दां लोक आयकना, कोण उडयता। बावी शंकर तोरसकर सरकारची दुर्दशा जाल्ली आहा तेव्हा सारको करतो सरकारान। व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो ट्रक वयता ह्या वाटेन आनी ते कोणा रातचो परान मोडटलो। गाडी सायडीक ही पायपां होती ती बुडयल्ली अशें व्हळांत पडलेलें आहा। माझें नांव अरविंद पायाजी। आयज आमी ह्या ज्या रोडाचेर येयलात, आमचें जें भुमिका देवस्थान कोरगांवां देवूळ वाड्यान जें भुमिका देवस्थान आसा थंयसर तेच्या तोंडात फुडें हो रोड आमच्या वयर मसुंडेक गेला आनी थंयसरूच हो साकवो आहा, एक पूल बारीकसो बीच कसो बांदला। पूण हांगासर इतकी हांगासर वायट परिस्थिती जाल्लेली आहा। एक तर पावसान उदक थंय खेळटा, भुरगीं उदक व्हांवता म्हणून थंय पळोवंक येता। सेप्टीक सायडीक कांयच ना, सेप्टीक आसलेलें ऑलरेडी मोडलेलें आहा। जाता तितले बेगीन WRD किंवा जो कोण आमचो हेचो मिनिस्टर आहा तेणी ही तेचेर मातसो तरी विचार करचो आनी जाता तितलें हेचें काम बेगींतल्या बेगीन सुरू करपाचें। दुसरी गजाल, हांगासर गार्बेज उडोवपाची ही जागा न्हू। हांगासर म्हाका दिसता पंचायतीन फलक सुद्दां मारलेले, एक एडवर्टायज मारलेली की हांगासर ही गार्बेज उडोवची न्हू, तरी सुद्दां लोक आयकना, कोण उडयता। हांव म्हणटा कितें, जर कोण दिसता न्हू ताका सरळ फायन घाला। हें असलें ही गार्बेज उडोवपाची जागा। दुसरी गजाल, वयरसून देंवती असल्या कारणान रस्तो तर तो पाडूच पडला, रस्त्याक त्या कांयच ना, मसुंडेची जागा। आयज कितलो सुद्दां लोक ते मसुंड्यान वयता, भुरगीं वयतात, स्कुलाक वयतात, येतात वयतात। केन्ना गाडी येतली तेंचेर बाबड्यांचेर, तें उदक इतलें उदक थंयसर बसता, वयरसून ती घाण जर मसुंडेची ती घाण जर व्हांवून येवंक शकता त्या हेतून पुलांच्यान, येदो व्हडलो व्हाळटो। जाता तितले बेगीन हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन, जाता तितले बेगीन तेचें मातशें काम करपाचें आनी बेगींतल्या बेगीन लोकांक हेचो एक हें दिवपाचें। आमदाराकूय हांव सांगता, मातसो रिक्वेस्ट करता, आमदारूनय आमच्या हेचेर मातशें लक्ष घालचें। अशे गजाली जाल्लेलेय बी नात। आमदारान कितें तरी आमी सांगलां आनी कितें करूंक ना अशें ना, केलां तेतून एक आतां मातशें तें करपाचें।